मंगळारा पुराय गोंयभर गोंयकारांनी व्हडा उमेदीन आनी भक्तिभावान सेंट अँथनीचे फेस्त मनयले। ह्या निमतान व्हडा संख्येन लोकांनी सांत आंतोनीच्या खुर्साचो उमो घेवन बेसांव घेतले। पळयात गोंयभरचे कांय भक्तिमय खीण। आमी सांत आंतोनीच्या खुर्साचें आनी आयज व्हडलें धबधीक फेस्त 13 दिसांनी नोयना आनी सगळें करून आमचो आमी आयच्या फेस्ताक सेलिब्रेशन आमचे मीस करता आनी हो खुरीस आमचो हें जाल्लो मोडलेलो तो आमी सारको घडून हाडला आनी जायत्या जाणांनी आदार दिला। मेन आदार दिला त्या मनशाचें आमी नांव घेयना पूण तेणें हें सगळें वावर करून दिला आनी जायत्या जाणांनी तितून हात बोट घातला। हें आमी आतां पुर्वजांचें मोर देन 200 years जातले। आयज हो जो आमचो खुरीस आहा हो सारको व्हडलो मिलाग्रेचो खुरीस। हांगा आमी क्रिस्तांव हिंदू हे कितेंच भेदभाव करिना ह्या खुर्सा कडेन स्पेशली। आनी तो आयज मागण्याचो कोणाचें शेणलें कितें हांगा सांगलें करीत रोखडेंच मेवता। हांगासर कोण कितें मागून वयता तेजी तो सगळी इच्छा पूर्ण करता। म्हूण आयज आमचे हो मेस्ता भाटाचो तसो न्हू आख्खे मेर्शेचो हो खुरीस आनी मिलाग्रीचो खुरीस म्हणून फामाद आहा। पणजे एक ल्हानसो वाडो आसा पोर्तायज ह्या वाड्यार हांव उलयतां। तशेंच आयज मीस आसता सांजचे आनी 8 सुमार लादाईंच्यान सगळे आमच्या वाड्या वयले लोक एकठांय जाता आनी आपली मागणी आहा ती मागून आपली विनंती व्यक्त करता। वर्सान वर्स आमी सगळे वाड्या वयले भुरगे एकठांय जावन तशेंच दुसऱ्या वाड्या वयले एकठांय जावन भुरगे हे फेस्त सेलिब्रेट करता। आनी पोरूं आमी एक पणजेची इगोज हो देखावो म्हणून केल्लो आनी ह्या फाटी आमी शिवोलीची चर्च केल्ली आसा। दुबल्या धाकट्यांच्या गरजांक पावपाचो, दुबल्या धाकट्याची ताणें सदांच सेवा केली। दुबल्या धाकट्याचो हुस्को दवरता। आयज आमकां एकूच संदी सगळ्यांक पयले सुवातेर जेजूक आमच्या जिविताचो माज करून, दुसरे सुवातेर देवाच्या उतराक आमच्या जिवितांत पयलो वयलो जागो दिवंक देवाचें उतर आमच्या जिवितांतल्यान परगटूंक, आनी तिसरे सुवातेर आमी दुबल्या धाकट्याचो सदांच उदार जावन आमकांच चिमटो काडून दुसऱ्यांक आमी आदाराक पावूंक आयची ही परब आमकां सगळ्यांक उगडास करता। गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स, समृता खणगांवकर आनी निखिल जल्मी।